हे सगळे जे प्रोजेक्ट असतात पळय ते कितें आयचे न्ही. फाटल्या अनेक वर्सां पासून ताजेर विचार करून ताजेर प्लॅनिंग करून हे सगळें जी गव्हर्मेंट्स येत गेली तांच्यांनी हें इम्प्लिमेंट करपाचें थारायलें. हे डेव्हलपमेंटाचे आवश्यक असलेले प्रोजेक्ट्स आसात. म्हाका कळना की कांय लोकांक ह्या डेव्हलपमेंटाच्या विरोधान काम करपाची संवयच आसा काय कितें. कोंकण रेल्वेक जांच्यांनी ओपोज केलो ताजे विरुद्ध आवाज उठयलो, आंदोलन केलें, तेच मनीस तशाच पद्दतीचे मनीस ह्या हातून आसात. आनी म्हणून म्हाका दिसता की अशे डेव्हलपमेंटाच्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान काम करणारी एक एंटी डेव्हलपमेंट लॉबी आसा काय कितें, ती लॉबी हाजे फाटल्यान आसा काय कितें असो एक प्रश्न पडटा. दुपदरीकरण समजा आमी हाजें केलें रेल्वेचें, कोणाक कित्याक त्रास जावपा जाय कांय करना. सरकार सगळ्या पद्दतीचे तुमचे प्रश्न आसा ते सोडोवपाक तयार आसा. दुसरें आसा नॅशनल हायवेचें एक्सपान्शन आसा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसात, रस्तो आसा थंय विकास आसा. आनी म्हणून ह्या दृश्टीन सगळ्यांनी ताजे कडेन पळोवपाक जाय. आनी हांव एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो किंवा आनी कितें आसलो म्हणून अशें न्ही, पण एक सामान्य नागरीक म्हणून म्हाका दिसता की ह्या भागांतलो हो जो डेव्हलपमेंटाचे जे प्रोजेक्ट्स आसात, हे प्रोजेक्ट्स जावपाची गरज आसा. ताका कोणें विरोध करपाची गरज ना खरें म्हणजे, कारण लोकांचें तशें नुकसानूय जालें. जे आंदोलन करपाक जे आयिल्ले आसात तांकां ह्या सगळ्या विशयांची पूर्ण म्हायती आसा की ना असो म्हाका प्रश्न पडटा. तांकां हाजेर व्हडलीशी म्हायतीच ना, पण कितें तरी आतां कोण तरी आतां भायल्यान आनी उलयता आनी चल्ले ते. अशें न करता जर पयलीं आतां आमचे मुख्यमंत्री आसात, तर मुख्यमंत्र्यांनी हाका सविस्तर उत्तरां दिल्लीं आसात. तें समजून घेवपाक जाय कितें उत्तरां आसात तीं. बेडेच उठून अशें हें जातलें तें जातलें अशा पद्दतीचें करप हें चुकीचें आसा अशें म्हाका दिसता. पण तुमच्या गव्हर्मेंटांतली एक कुट्टाळीची एमएलए आसा ती एका प्रकार विरोध करीत येयली. न्ही, हांव कोण हाका विरोध करता कितें करता ताजे बद्दल उलयना. ते भारतीय जनता पार्टीचीच आमदार आसा हें खरें आसा. पण तिकाय आमचे पक्षाचे आसात, मुख्यमंत्री आसात, ते सगळे तिका समजून ते सांगपाचो प्रयत्न चालू आसा की कितें हाचें आसा तें. आनी म्हणून बाकीचे सगळे जे विरोध करतात पळय तो विरोध चुकीचो आसा अशें म्हजें म्हणणें आसा. The two states on Madey River. पळय जो कितें इशू जो आसा तो इशू दोनी सरकारांनी बसून सॉर्ट आवट करपाचो इशू आसता. गोंयकार म्हणून आमचें एक मत आसा, थंयच्या लोकांचें कितें मत आसा, हे सगळे इशू ते बसून सॉर्ट आवट करतले. हांगासर आमकां जे प्रभारी म्हणून जे दिल्ले आसात CT रवी, हे पक्षा कडल्यान आयिल्ले आसात. पक्षाचें हांगासरलें काम जें आसा त्या कामा खातीर ते आमकां हांगासर मदत करपाक, मार्गदर्शन करपाक, आमचे पक्षाच्या संघटनेच्या बाबतींतले कांय इशूज जे आसात ते सॉर्ट आवट करपा खातीर म्हणून आयिल्ले आसात. ते पक्ष संघटनेच्या लेवलाचेर आमकां निश्चितपणान मदत करतले. गव्हर्मेंट लेवला वयले इशू आसा ते गव्हर्मेंट सॉर्ट आवट करतले.